नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आमच्या रेजमगुसाच्या तीरार म्हणजे मांडवी नदीन 5 फ्लोराचो कॅझिनो येता हें कन्फर्म जाल्लें आसा। जे पळय हांवें आरटीआय मागले ते म्हाका काल डॉक्युमेंट गावल्ले आसा। ह्या आरटीआय डॉक्युमेंटा प्रमाणे सगळ्या डिपार्टमेंटान तेका परमिशनां दिल्लीं आसा। 16/9/2025 तेका जीसीझेडांनी परमिशन दिल्लें आसा। पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तेका परमिशन दिल्लें आसा। आमचो दुसरो कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान तेका परमिशन दिल्लें आसा। आनी काही राजकारणी आमच्या रेजमगुसाच्या जनतेक मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करता। तेंच्या पासून खरें म्हणशात जाल्यार आमच्या रेजमगुसाच्या लोकांनी सावध जावपाक जाय। हांवें जेन्ना चवकशी केली एका अधिकाऱ्या कडेन जे डिपार्टमेंट त्या कॅझिनोक लागता तेजे कडेन तेणी सांगलें सध्या तरी जिल्हा पंचायत इलेक्शना खातीर तें बंद दवरलेलें आसा। जानेवारीन तें परतें काम सुरू जावपाचें आसा। ज्या जाग्यार कॅझिनोक परमिशन दिला त्याच जाग्यार कॅझिनो येतलो अशें म्हाका तेणी सांगलें। आतां जर तर कॅझिनो थंय येता म्हणजे आमच्या वेरेकाराचेर उपासमारीचे दीस येवपाचे आसा। जे वेरेकार आमचे तिसऱ्यो सुंगटां म्हूण नुस्तें म्हूण शिणाणे म्हूण जे काडटाले ते कायमचे बंद जावपाचे आसा। हेंच्यांनी फक्त बंद दवरलेलें आसा, फक्त हेंचे जिल्हा पंचायती इफेक्ट जावंक जायना म्हणून। म्हाजे एकूच उलो आसा आमच्या गांवच्या लोकांक, स्पेशली रेजमगुसाच्या वाठाराचेर कोण रावता तेंकां, तुमी का तर कॅझिनो विरोध करपाक जाय आनी कॅझिनो हाडपाक बंदी घालपाक जाल्यार तुमी जिल्हा पंचायतीक बदल घडोवचोच पडटलो। नाल्यार हें सरकार जें आसा पळय तुमकां पानां पुसतले आनी निमाणे शेवटी कोण जो राजकारणी आहा तो आपूण हात वयर करतलो। आपण प्रयत्न केले म्हणटलो पण आपणे कडेन जालें ना आनी तेन्ना खूब टायम गेल्लो वयतलो। तुमकां तर तुमकां उपासमारीचे दीस येवपाक नाका जाल्यार 20 तारखेक लक्षांत धरा, बदल घडया। तुमकां सांगता कॅझिनो येता त्याच जाग्यार येता। तुमकां तर तो कॅझिनो बंद जावो जाल्यार बदल हो घडपाकूच जावो। देव बरें करूं। तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।